आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त थंय अदीक मोगाचें न्हू जागृत रावन सोम्याच्या येण्याक राखून रावा हो संदेश घेवन आमी आद्वेंताचो काळ क्रिस्त आगमनाचो काळ आमी आरंभ करता. त्या वेळार सुवार्थ आमकां सांगता लोकाच्या वांजेलांत 20:1 अवस्वरांत 20:7 वळी तेदवा मनशा पोतू सो वर्त ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयलोलो दिश्टीक पडटलो. समी जेजू खंडीत जावन आमच्या जिवितांत तो येतलो. केदाळो तो येतलो. नोव्हेंबराच्या 20:1 तारीखेर शेनवाराच्या रेतेरीक योग म्हणून एक बहीण 60 वर्सांची ती सगळी तयाराय करता. आदल्या दिसा तिणें सांजेर फोन करून सयत म्हाका सांगलां तिच्या मोगाच्या मनशांक तिणें सांगलां ती रेतेरीक वता म्हणून, पूण रातीकच ती मरण पावल्या. सकाळीं उठता आसतना ती न्हिदेंतच मरण पावल्या. गेल्या त्या 18 तारखेर 13 जाणां तरणाटी चलयो मैसूर तावन मंगळुराक भोवंक आयिल्ल्यो पिकनिकाक एका रिसॉर्ट्सान ती रावुल्ली. सकाळीं उठून ती थंयसर आसल्या स्विमींग पुलाक वतात. 4 फिटांचे मात्र उदक तांचो आसलें, पूण हे चलयो एकल्या उपरांत एक त्या स्विमींग पुलाक देंवतात आनी ते गाय जाणां 4 फिटांच्या उदकांतच बुडोवन मरतात. 3 दिसां आदीं ते एक जण नर्सिंगाचे विद्यार्थी वेणूर लागीं एका काटांत न्हंयच्या उदकाच्या त्या काटांत इन द डॅम उपयोंक ते वेतात. तांचे पैकी एकलो स्विमींगांत गोल्ड मेडलिस्ट जाल्यार ही 3 जण तातूंत बुडोवन मरतात. मरण आमच्या जिवितांत केदाळा येतलें आनी केन्ना आमी मनशा पुताक आमच्या जिवितांत स्वागत करूंक आसतलो हें आमी नेणाव जाणा जाल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें म्हणून आमकां भोगता. जर तर हांव तुमकां सांगता फाल्यां सकाळीं उठता आसतना तुमी जिवंत आसचे ना तर आज सगळो दीस तुमी कितें करतात. फाल्यां सकाळीं उठता आसतना तुमी जिवंत ना म्हूण कळीत जाल्यार तुमी कितें करतात. हें सवाल हांवें सबार जाग्यार हांवें विचारल्या वेळार लोकांची जबाब जावन आसा. हांव तक्षण म्हज्या मोगाच्या समेस्तांक फोन करून हांव तांचे कडेन बरें करून उलयतां आनी तांकां हांव आदेश मागतां. आनी थोडीं जाणां म्हणटात हांव सकाळां लागीं राजी जाता, सकाळां बक्षितां, सकाळां लागीं बक्षाणें मागतां. आनी थोडीं जाणां म्हणटात हांव बरें करून पवित्र पुस्तक वाचतां, येदोळ पर्यंत हांवें वाचूना, बरें करून हांव मागणें करतां. आनी थोडीं जाणां म्हणटा हांव एक वचून एक बरें कुंसार जातां. आनी थोडीं जाणां म्हणटा हांव वचून भोपय सक्रामेंता मुखार इगर्जींत म्हजो वेळ कसून म्हज्या मरणाक हांव तयाराय करतां. पूण एक पाड खबर कितें गी म्हळ्यार आमकां कोणाकच ती घडी, तो वेळ, तो दीस खंयचो म्हणून आमी नेणाव. देखून समी जेजू आयच्या वांजेलांत म्हणटा तुमचेरच एक 17 दोळो दवरा. लोकाचो वांजेल 20:1 अवस्वर 30:4 वळ. तुमचेरच म्हाका आमकां सवय हेरांचेर दोळो दवर. देवाचें उतर म्हणटा तुमचेरच एक 17 दोळो दवरा. कित्याक फेस्तां मारच्यांत, आमाल पिवण्यांत आनी संवसाराच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाड्डीं जायना जावं दी. फादर सिल्वेस्टर मॅक्सिकोंत मिसां वावर करता. तो केदाळे बॉम्बे येता आसतना हांव बॉम्बे आसता आसतना ताका मुखार गेलां आपूण हाडूंक एअरपोर्टांत. हांव तेन्ना उडास आयलो. आमी बॉम्बे रावता आसतना आमच्या सांगात एक पाद्र्याप आसलो फादर जोस. ताका रोमांतावन आयिल्ल्या एका पाद्र्यापाक एअरपोर्टांत आपूण हाडूंक आसलें. तो एअरपोर्टार गेल्लो. राती 12 वरां येजी आसलें. तें फ्लायट गळाय जाली. 12:30 जालें येवना. 1 वर जालें, 1.5 वर जालें, 2 वरां जालीं, 3 वरां जालीं. 4 वरांक तें फ्लायट आयलें आनी तो रोमांतावन आयिल्लो.
तो मानाचो सैरो आमचो वडील तो एअरपोर्टांतल्यान भायर येता आसतना ताणें चिंतलें आमी पाद्र्या बॉम्बे आसली STD पाद्र्या ताका स्वागत करता म्हूण खंय सोदल्यारय कोणी ना आनी उपरांत तो टॅक्सी करून आमच्या प्रोविन्शियलाच्या घरा आयलो आनी ताका पळोवन हांव अजा आपलो कित्याक फादर जोस ताका आपोवन हाडूंक गेला ताका आमी रुमाक कुडा धाडटच हांव आनी एक पाद्र्या एअरपोर्टार सोदूंक गेल्या आमचो फादर जोस थंय गेला म्हणून आनी थंयसर वचून एअरपोर्टार वचून पळयत आसतना एका बांकार पाद्र्या घट्ट न्हिदला ताका हालोवन जागयलें आनी जागयत आसतना तो म्हणटा हांव खंय आसां कितें जालें तुमी म्हाका कित्याक जागयतात म्हळ्यार तो न्हिदेन इतलो पिकला की तो कोण तो कित्याक हांगासर आसा तें कांयच ताका कळना जाला ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना थोडे फावटी आमाल पिवण्यान जावं पुरो ह्या फेस्तां गमाता मातच्यान जावं पुरो संवसारी राटावळीन जावं पुरो आमची मोत दाड्डी जावची साध्यता आसा देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत तेसलोनिकेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल आमकां म्हणटा समिया जेजूच्या येण्या वेळार नितळ जावन पवित्र जावन ताका राखून रावलेलीं कितलीं भागी जावन आसा देखून समियाच्या येण्याक आमी तयार रावन ताका स्वागत करूंक आमी योग्य जावन आसचय फावो जावन आसचय म्हणून ह्या आद्वेंताच्या काळार आमकां संदेश मेळटा जॉब स्टीव्स म्हणलो नांवार्थीक ग्रेस्त मनीस संवसारांतलो थोड्या वर्सां आदीं तो मरण पावलो सगळ्यांक तो परिचित व्यक्ती कित्याक म्हळ्यार एप्पल म्हणलें तें फोन त्या कंपनीचो तो CEO जावन आसलो जायते पयशे ताणें जोडले जायते बरें नांव ताणें जोडलें पूण 50 आनी 5 वर्सांच्या ताच्या प्रायर ताका कॅन्सर पिडा आयली आनी उपरांत एका वर्सा भितर तो मरण पावलो कॅन्सर पिडा आयल्या उपरांत ताणें सांगलेलीं उतरां जावन आसात हांवें म्हज्या जिवितांत वर्ती जाणवाय जोडूंक वर्तें नांव जोडूंक सांगातात पयशे करूंकूच हांवें म्हजें जिवीत समर्पीत केलें हांवें म्हज्या जिवितांत आस्त बदीका सांगता सर्गींची ग्रेस्काय जोड घेवंक हांवें इल्लो वेळ दिवचे आसलो पूण आतां जायती गळाय जाली इट इज ऑलरेडी लेट म्हणटा तो ह्या दिसांनी प्रिन्सेस कॅथरीन ही जावन आसा प्रिन्स विलियमाची पतीन इंग्लंडाचो रायजोंचो रायकुंवर विलियमाची पतीन कॅथरीन तिका कॅन्सर जाला ती कॅन्सर जाल्या उपरांत आतां ती चड आनी चड इगर्जी वेता चड आनी चड पवित्र पुस्तक वाचता चड आनी चड ती मागणें करता आनी ती म्हणटा आतां म्हाका संवसारी संगतींनी आसक्त उणी जाल्या कित्याक म्हज्या जिवितांत समियाच्या येण्याक हांवें एक बरी तयाराय हांवें करीत म्हाका न्हू आमी थोडे फावटी न्हिदोन पडची साध्यता आसा समी जेजू गेत्सेमानी मळांत थंयसर मागणें करून रगत घामयता आसतना ताचे शीस न्हिदोन पडलेले आनी आमी वाचता त्या लोकाच्या वांजेलांत 20 आनी 4 अवसरांत 7:30 बडीत समी जेजू परतून थंयसर आयिल्ल्या वेळार ते न्हिदोन पडलेले ताणें पळयलें आनी समियाक पळयतच कितें उलोवचें म्हणूनच तांकां कळ्ळें ना कित्याक ते तितले न्हिदेंत पिकल्ले आमी संवसारी राठवाडीन चड पिकल्यार चड आमी तातूंत आमची मोत दाड्डी जाली जाल्यार सोम्याक कितें जबाब दिवची सोम्याक कशें आमी स्वागत करचें तेंच आमकां कळीत आसचें ना देखून सोम्याच्या येण्याक आमी एक बरी तयाराय करीत जाय कशी ती तयाराय करीत म्हज्या नियाळाक आयल्यो 7 संगती पयलें जावन आसा आमी पातक रडचें आनी जिणी बदलोवची म्हणजे आद्वेंताच्या काळार एक बरें कुमसार आमी जावचें दुसरें आमी आध्यात्मीक तरान ग्रेस जावंक आमी पळोवचें बरें प्रवचन आमी आयकोवचें सांता भक्तांची जिणी आमी नियाळ करची आनी आमच्या जिवितांत आध्यात्मीक तरांनी संवसारीक ग्रेसकाय आमी जायती जोडल्या आनी आसा आमकां सर्गींची ग्रेसकाय जोडून घेवंक आमी प्रयत्न करचें तिसरें जावन आसा पवित्र पुस्तक वाचून सोम्याक आमी चड आनी चड जाणा जावचें चवथें जावन आसा आमच्या जिवितांत दान धर्म करचें म्हूण ह्यो बूक म्हणटा दोतोळ्या धाकट्यांक दान करता तो देवाक रीण दिता आनी देव ताचो रीणकारी जावन केदींच उरना देवूच ताका फारीक करता 5वें जावन आसा आमच्या सलवासां खातीर देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवचें
कोरिंतकारां बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर 9व्या वसरांत आमी वाचता वर्णूंक साध्य जाल्ल्या त्या देवाच्या वर्त्या देण्याक देवाक जावं अर्घ आनी हुकळाप. त्या नाताला फेस्ता वेळार देवान आमकां दिल्लें साल्वासांव ती सोडवण केदी वर्ती म्हूण जाणा जावन ताका देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवचें आनी सवें जावन आसा आमच्या जिवितांत सगळ्यां लागीं राजी जावचें, बोगसाणें दिवचें, ह्या बोगसाणेक जोड घेवचें. कसलोय मानस्ताप आसा, कसलोय तक्रार आसा कोर्टांत या पुलीस स्टेशनांत या सेसामारा वाटेक या जाग्याक आस्ती बदिकाक या दुसरो कसलोय मानस्ताप आसल्यार तो सगळो बोगसून माया मोगान एकवटान जियोचें. तुमी जेजू आमच्या जिवितांत येवंक आशेता शांतीचो कुंवर जावं, समाधानाचो राय जावं, तें शांती समाधान आमच्या जिवितांत आमी जोड घेवचें आनी सात्यो जावन आसा सोमयाच्या येण्याक जागृत राखून आमचें रावचें जावन आसा. आद्वंताच्या काळार आमी जाणा जावया जेजूच्या पयल्या येण्या विशयांत चड आनी चड नियाळ ध्यान करून ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमी जागृत आमी तयार रावूंक देव आमकां उलो दिता. सोमयाच्या येण्याक बरी तयाराय करून राखून रावल्लो नौकर सेवाक बागीच सय असलें बाग आमकां हरी एकल्यां फोव दी. सोमया जेजूक आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, आमच्या कुटुंबा जिवितांत, आमच्या समुदायांत, आमच्या फिरगजेंत स्वागत करूंक बरी तयाराय करूंक देव आमकां कृपा दिवन दी. आमेन.